आज आमी भोवसो संतोश पावोचे आमचो भारत देश संद्राक पावला. पूण आमी जर गर्वाचेर पडटा, आमी संद्राचेर पावले म्हणल्यार गर्वा पडटा, देव आमकां सकला घालतलो. आमी गर्वाक पडनाये. देवाचें उतर आयकचें, देवाच्या उतरा प्रमाणे चलचें, देवाक विधी जावन चलचें. मागीर आमी उंड्यार पारत जेजू आमच्या मदें हांगासर येता. दिंबेर पडया, कालते जावया, देवाच्या उतरा विधेय जावया, देवाची सकत मागया आनी देवाची कृपा आमी मागया. संवसारार पावस पडून दी म्हूण मागया, विघ्न अनवार ते राख देवा म्हूण मागया आनी देवाचो आशिर्वाद विशेष रितीन आमचेर आनी ह्या आराधनान भाग्य दिल्या हर एकल्याचेर आमी मागया. दिंबेर पडया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. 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 ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ ಯೇಸಯ್ಯ. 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 ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಆರಾಧನೆ, आराधन करता आमी काळजान तावन. आमचें जिवीत वेस दिलां सोम्या, आमचो विस्वास, आमची कूड, आमचो आत्मो आनी आमचें म्हणल्यार कितें आसा सोम्या सगळें तुजें. सोम्या जेजू तुजें स्वरूप आमकां तुवें दिलाय, आशिर्वादा वयर आशिर्वादां तुवें वतलाय, उपकारा वयर उपकार तुवें केलाय, भलायके वयर भलायकी आमकां तुवें दिलाय, मोतीचें समाधान दिलाय, दीस परतो ग्रास दिलाय, गांवचें खाण दिलाय, आत्म्याचें खाण दिलाय, तुजें उतार दिलाय, आवय बापूय दिलाय, आमच्या मोगाच्या मनशान दिलाय सोम्या. आनी कितें उणें आसा सोम्या आमकां ह्या संवसारांत, कितें गरज की सगळें तुवें दिलाय. मोग करचो देव तो, आमकां सांबाळचो देव तो, राखोन व्हरचो देव तो, तुजें थंय कांय उणें ना सोम्या. उदार आनी दराळ तूं जावन आसाय, तरी पूण सोम्या हांव गर्वाक पडटा, तरी पूण सोम्या हांव तुजें बरेपण दैत्यपटी वळखना. सोम्या तूं देव, तूं मनशाचो मोग करचो देव, मनशाचें बरेपण आशेवचो देव, मनशांनी भलायकी नाशे म्हूण आशेवचो देव तो, मनशाच्या गरजांनी पावचो देव तो, मनशाच्या दोळ्यांत ती दुकां पुसचो देव तो. भियेनाका, हांव आसा, निराश जायनाका, धैर्य काण घे, म्हजे ती तूं बावार्थ दवरशी, म्हजें उतार आयकशी, तुका खंयचेंच असाध्य न्हय. सोम्या असल्या उतरांनी धैर्य दिवचो देव तो. सोम्या आमी तुजेर विश्वास दाव, तुजेर पातयेता, तुका आराधन करता, तुज्या पांयांक सर पडटा. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ ಯೇಸಯ್ಯ. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ದೇವನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷಕನೇ, ಲೋಕ ರಕ್ಷಕನ ಆರಾಧನೆ. Jesus, you are my Lord, my protector. Lord, I believe you, Lord, I trust you, Lord. I believe you, adore you, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. एक घडी बोर आमी बसया. सर्वेस्परान आमकां आमच्या खातीर केल्ली सर्व विचित्रां अजापान याळ करया. म्हजें उतार पाळशा जाल्यार आशिर्वादां वयर आशिर्वादां हांव तुमचेर वतलो. म्हज्या उतरा प्रमाणे तुमी सलशा जाल्यार तुमीच आशिर्वाद जातल्यात, कांयच तुमकां उणें पडचें ना. म्हज्या जल्माच्या घडये तावन आज पर्यंत देवान कितलीं आशिर्वादां म्हजेर घाल्यांत. म्हज्या आवयच्या गर्भांत तावन हांव संवसाराक आयिल्ल्या दीस तावन आयच्या ह्या दिसा ऑगस्टची 25 तारीख 2023 इसवी आयच्या दिसा म्हणसर देवान गेल्लीं आशिर्वादां कितलीं जावयेत. कितलेशे पावटीन देवान म्हाका खंयच्या विविध रितीच्या कश्टांतलें, अनवारांतलें, भोवश्या मरणांतलें, त्या कश्टांच्या घासांतलें, वाऱ्या वादळांतलें, निराशेंतलें म्हाका राखलां दवयेत. ह्या देवान म्हजे खातीर कितें करूंक ना. इस्रायल परजेक ताणें आशिर्वादां बसयल्लीं, दुदान आनी मोवान म्हणसो गांव ताणें तांकां दिलो. तेज्या ताज्या उतरान तो सुकोवन पडोवंक ना. इस्रायल परजा देवतान पयस गेली जाल्यार शिराप तांचेर एका घडये पडलो जाल्यार त्या देवान तांचे वयलो शिराप सो काडलो, ताज्या पुताक धाडलो. ताज्या पुताच्या रक्ता मारिपाक ताणें कोण मनशांचेर शिराप भेजिल्ले, कोण मनशांचेर वायटाचे शक्ती हांवें त्यो बरयल्यो बरयल्लो हर एका तावन देवान निवारलें, शुद्ध केलें तांकां आनी सगळ्यांतलें सुटका दिली. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord, Praise the Lord. Praise the Lord, Praise the Lord. Hallelujah, Hallelujah. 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 तर त्या देवाक आमी एक घडी भर ताची स्तुती करया. आमच्या खातीर देवान केल्ल्या सर बरेपणा खातीर तुमची जाप सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय आमचें बळ आनी आमचें रक्षा कवच. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा तूं तुजेर विश्वास दवरतल्या हर एकल्या की रक्षण तूं दिताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा तूं म्हाका ह्या संवसारान आसरो आनी म्हजें खडाप. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय वाऱ्या वादळांनी म्हाका आसरो आनी दगीच्या वेळार तूं म्हाका एक सावळी. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा कश्टांच्या दिसा तूं जावन आसाय म्हाका एक बळवंत आसरो. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा कश्टांच्या वेळार तूं जावन आसाय म्हाका कुमो करसो, सदांच तयार आसो मोगाळ सोमी. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा म्हजे भोंवतणी म्हज्या सक्कड वायटान राखच्याक म्हजे भोंवतणी आसचें उज्याचें रक्षा कोटें. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा पातकां सांपडलेल्या म्हाका तूं जावन आसाय एक सोडवणदार. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा शिकारेगराच्या फासांतलें राखलेले बरी मारेकार केस्तींतलें पिडेंतलें कश्टांतलें म्हाका तूं निवारताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा कोटेपण आधार तेल्यांच्या हातांत म्हाका तूं रक्षण दिताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगोळशिता. सर्वेस्परा हर एक फावटी हांवें तुका बोब मारतना म्हजी बोब तूं आयकत आहाय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा कोंबयेन आपल्या पिलांक पाकाट्या मदां लिपयल्ले बरी तुज्या रक्षणाच्या पाकाट्या मदें म्हाका लिपयताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा तुज्या त्या शक्तिवंत उतरा वरवीं म्हज्या सक्कड पिडा गुण करताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा आमचे मदें विस्तारली पिडा शिडा अनवान दोन खान उडयताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा कश्ट तांची बोब आनी तांची ताळो तूं आयकताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा बाचावे खातीर तुका उलो मारतना आमकां तूं धांवून येवन विघ्नांतलें राखताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा आवरा भशेन दुस्मान लोटा भशेन म्हजेर येतना तूं आमचे विरोध तुजे बोंदेर उबारताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा नानांत तरेचे कश्ट संवसारी जिवीत येता आमकां येता आसतना हर एका कश्टांतलें आमकां तूं निवारताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा हर एकल्याक आमकां एक गोवडी कशें इंडाक सांबाळटा तशें आमकां तुज्या मोगांत सांबाळटाय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा आमी रडटाना आमची दुकां तूं पुसताय आनी आमकां बुजावण दिताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. सर्वेस्परा निराश वेळार आमकां तूं भरवसो दिताय आनी नव्या उरुपान आमकां तूं भरताय. सर्वेस्परा आमच्या रक्षका आमी तुका होगळसितांव. भावा भयणीनो देवाक आमी कितलें अर्सिल्यार पावना तितलें उपकार तो करीत आसा, आमकां राखूनच आसा, आमकां सांबाळून आसा. त्या देवाक आमी सक्कड गिता द्वारे आमी होगळशिया, हर होगळशिया, देवाची महिमा नावाडया. तर एक पोटी आमी देवाची महिमा नावाडतना देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटा आनी देव आमकां बेसांवांनी भरता. सक्कड आतां आमी देवाची स्तुती करया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यां नियाळया, उपकारांनी तासो बावुडया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यां नियाळया, उपकारांनी तासो बावुडया. सरलोकानो ताळयो पेटन रस्त्यार नावाड्या, सरलोकानो ताळयो पेटून रस्त्यार नावाड्या. एक जावरांनी धन्य देवा जय जयकार करूया. एक जावरांनी धन्य देवा जय जयकार करूया. कित्याक देव तो बरो रस्त्यार करो कीर्तन ताका गावया. कित्याक देव तो बरो रस्त्यार करो कीर्तन ताका गावया. कित्याक देव तो बरो रस्त्यार करो ताचे ते आमी उल्हासया. कित्याक देव तो बरो रस्त्यार करो ताचे ते आमी उल्हासया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यां नियाळया, वर्तिताची कृत्यां नियाळया, उपकारांनी तासो बावुडया. सर्व आमी सोम्याक नावाडया, संतोषाची गितां गावया, वर्तिताची कृत्यां नियाळया, उपकारांनी तासो बावुडया. Alleluia, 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 alleluia. Hallelujah, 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 इकडे पोरं मी उभे राव्या. देवाचें उतर भक्तीपणी आयकुया. येदोळूच आमी आयकलें, सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार, हांव तुका दिता तें उपदेश सत्रान पाळशी जाल्यार, सर्वेस्पराचें उतर तूं आयकशी जाल्यार तुजेर आशिर्वाद पडटले. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. तेंच देवाचें उतर आतां आयकूंक येता हांव आनी आमचेर आशिर्वादां पडटलीं. पळया, एक उतार आयकुया, तें बऱ्या तरान जिवंक आमी मन करया, देवाचो आशिर्वाद आमचेर जोडया. द्वितीय पुस्तकांतलें वाचप. आशिर्वादी जातलोय तूं शहरांत, आशिर्वादी जातलोय तूं गांवांत, आशिर्वाद जातलें तुजे कुडीचें फळ, तुज्या शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां वस्त्रांची गोरवां वस्त्राचीं वस्त्रां, तुज्या हिंडाचीं बकऱ्या पेलां. आशिर्वाद जातलें तुजें दालें आनी तुजें पीठ मळपाचें आयदन. आशिर्वाद तूं भितर सरतना, आशिर्वाद तूं भायर सरतना, तुजे विरोध उठलेल्या तुज्या दुस्मानांक सर्वेस्पर सलवितलो आनी तांकां तुजे अधीन करतलो. एक वाटेन तुजे विरोध आयिल्ले, सात वाटेन तुजे मुखले पोण धांवतले. तुज्या कोठारांचेर आनी तुवें हातीं घेतलेल्या सर्व कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर देव तुका दिता त्या देशांत तुजो तूं तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर भरपूर दिरव्यांनी भरलेलें आपल्या आकाशाचें घर उक्तें करतलो. तुज्या भुंयक पावत्या वेळार पावस दितलो. तुवें आदी घेतल्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालतलो. जायत्या राष्ट्रांत तूं रीण दितलोय, पूण तूं कोणा कडचें रीण घेवचो नाय. सर्वेस्पर तुका मस्त करतलो न्हय शिमटी, तूं सदांच वयर सरतलोय न्हय सकला देंव सकला तूं केदीं देंवचो नाय. पूण एक शर्त आज हांव तुका दिता तें सर्वेस्परा तुज्या देवाचे कायदे सत्रान तुवें पाळूंक जाय आनी विधी जावंक जाय. पूण सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकनाय जाल्यार हांव तुका दिता ते उपदेश पाळोवंक सत्राय घेनाय जाल्यार तुजेर शिरा पडटले. शिरापी जातलोय तूं शहरान, शिरापी जातलोय तूं गांवांत, शिरापी जातलें तुजें दालें, शिरापी जातलें तुजें पीठ मळपाचें आयदन, शिरापी जातलें तुजें शेतांतलें पीक, तुज्या गोरवां पत्रांचीं वस्त्रां वासरां आनी इंडाचीं बोकरां पिलां. शिरापी तूं भितर सरतना, शिरापी तूं भायर सरतना, म्हजो तिरस्कारान तुवें केल्ल्या वायटा खातीर तुजो सत्यानाश तर तूं हातीं घेताय ती सर्व कामांनी सर्वेस्पर तुजेर शिराप घालतलो. तुका दुस्वटायतलो, धमकीतलो, सर्वेस्पर तुजेर मारीची पिडा धरतलो. तूं तुजें अधीन करून भितर सरताय त्या देशांतलो परतो पुसोन वेसा पर्यंत तुजे मदें आसतली. तुजे सर्वेस्पर तुजेर खेवाद, धाप, सुज, उजो उलोवप धाडटलो. तुज्या भुंयचेर सुकी दाड, ऊन वारें, भातो तो धाडटलो. तुजो सत्यानाश जायत तर तो तूं सगळीं तुजी पाड तुजी सोडची नात. तुज्या वयल्या मोळाब खाशा पर्यंत जातलें आनी धरणी पोंदली धरण लोंकडा पर्यंत जातली. सर्वेस्पर तुजे भुंयचेर पडतो तो पावस धूळ रेंव करतलो. सर्वेस्पर तुका तुज्या दुस्मान आमकां सोलवितलो आनी तूं तांचे विरोधी एक वाटेन मुखार वेतलोय, 7 वाटेन तूं पोंड धांवतलोय आनी तूं संवसाराच्या राष्ट्रांक भिरांकळो देख जावंक पावतलोय. सर्वेस्पर तुजे कुडीचेर इजिप्ताची पोड पोड उपदाशें करतलो आनी रुवां आनी कोरोज अशी करतलो आनी ह्यो पिडा पयस करूंक तूं शकचो नाय. सर्वेस्पर तुका पिसो आंदलो आनी सैर भैर करतलो आनी अशें तूं दनपराच्या बारार आंदल्यान काळोखान सस्पल्ले बरी तुजी वाट सस्पोन वयतलोय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. बुशयां भाव भयणीनो, बोरीस बळादीक रितीन देवाचें उतर आज आमकां हांगासर हालयता. भाव भयणीनो, पावस ना देखून सक्कडे म्हणटात एकटी पावस ना, कालें गुत्तो ना, अवनीची परिस्थिती गुत्तो ना, उदक ना, हें तें हें ना तें ना म्हणटा. थंय आवरायलें थेंदलें सगळें नाश जालें. आवनीची परिस्थिती कशी देव खंय कालें करता गे म्हणून आमी उलयता. देवा कडेन एक मात सवाल आमी बहुशा जाप दिवना, तुजें पाताक कितलें उणें जालां, तुजें पाताक कितलें उणें जालां, तूं देवाच्या वाटेन चलताय गे, तूं देवाचें उतर पाळटाय गे. जर तुवें देवाचें उतर पाळलें जाल्यार आज संवसाराचेर आशिर्वादां पडतीं आशिल्लीं. तूं चिंताय ह्या संवसारांत अशें पुरा घडटा, अशें पुरा अवघडां घडटात, अशें पुरा अनावतां येतात, अशें पुरा सृश्टीची बहुशा असली अनावतां घडटा. हें सगळें कोणाचें गे पाताक म्हूण तूं चिंताय जावं पुरो. पूण बाबा भयणी, आज पयलें हें देवाचें उतर आयकून हांवें आनी तुवें, हांवें आनी तुवें पयलें आमकां विचार जाय, तुज्या पातकांचो बरो कितलो जड जाला, तुवें देवाचें उतर कितलें पाळ्ळांय आनी देवाच्या वाटेन तूं कितलो चलोन आसाय. जाप हांवें आनी तुवें दिजय. आज जर तर संवसारार पावस ना, बहुशा म्हजेंच पातक कारण जावंक पुरो, कोण ना म्हणलें चिंताप म्हजें जायत आनी एकल्याचें न्हय. हांवें देवाचें उतर पाळोवंक ना, हांव देवाच्या वाटेन चलोवंक ना, देखून बहुशा आज असली परिस्थिती उब जाल्या कोण ना. त्या देखून आयच्या देवाचें उतर पयलें सांगता, तुवें आज तुज्या पातकां खातीर रडसय, तुवें आज तुजी जिणी बदलीसय, तुवें देवाचें उतर तुज्या काळजान रोंबाशें करीसय. तेन्ना मात्र सर्वेस्परचो आशिर्वाद तुजेर, ह्या पृथ्वीचेर, तुज्या घराचेर, तुज्या कुटुंबाचेर, तुज्या मोगाचेर, तुज्या कामाचेर, तुवें करच्या हर एका वावराचेर आज पडटलो. हें देवाचें उतर आज आमकां सांगता. देखून पयलें आमी देवाचें उतर आयकुचें. आज बाबा भयणीनो, तुमी आनी हांव हर एकली जाणां, आयच्या संवसाराक देवाचें उतर नाका. आज संवसाराचो ताळो आयकूंक आमकां कितली पुरसत आसा. आमच्या मोबायलान काण घेवन त्या मोबायलांचेर आसले पुरा विडियो पळोवंक, पुरा संदेश पळोवंक हर एक आमकां पुरसत आसा. पूण देवाच्या उतराचो संदेश बहुशा आयकोंक म्हाकाय आनी तुमकांय बहुशा पुरसोत ना. आज संवसाराच्या राटावळी खातीर आमकां मस्त वेळ आसा, पूण देवाचें उतर आयकोन तें नियाळ करून त्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी, आमची वैयक्तीक जिणी, आमच्या कुटुंबाची जिणी, आमची ती बांदून अडोवंक, ती मांडून अडोवंक देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी सगळ्यांनी न्याय नितीन, मोगान, समाधानेन बगसून, एकामेका सुदारसून व्हरून, एकामेका सोडदोर करून, एकामेका गरजेक पावोन, हेरांक कुमो करून, हेरांक आदार दिवन, असले वांटून काण घेवन, स्वार्थ सोडून, मोसर सोडून, आमची आमचे ती द्वेश सोडून, बारीकपण काम घेवचें सोडून, हेरांक बगसून बरें मन दाखयलें तर, बऱ्या दोन उतरांनी उलयलें तर, हेरां दुखोवचें सोडलें तर, हेरांच्यो खबरो उलोवचें सोडलें तर, हेरां वायट करचें सोडलें तर, हेरांक अन्याय करचें सोडलें तर, हेरां पाटी सुरी घालचें सोडलें तर, असले अन्याय आमचे रावतीत तर, आमी जर स्कांदलची जिणी जिवचें सोडलें तर बहुशा देवाचो आशिर्वाद आमचेर पडटलो, देवाचो शिराप आमचेर पडचो ना. आमी आतां आयकलें देवाचें उतर कितलीं आशिर्वादां आमचेर हाडटा. आपणलें सगळी आशिर्वादी जाता केदळा हांव देवाच्या वाटेर चलतना, पूण सर देवाच्या वाटेन हांव सरना, आपणलें सगळें शिरापाचें जातलें, आपणलें सगळें खोट्टाय जातलें, आपणलें सगळें दुसरें निसंतान जातलें. कित्याक देवाचो शिराप म्हज्या तकलेचेर आसा. बाबा भयणीनो, देवा मुखार आमी सगळे खालते जावया. आयचें अपुरबायचें देवाचें उतर आमी बरें करून वाचया. तुमच्या घराय वसा, द्वितीय नियम पुस्तक अध्याय 20 आनी 8 परत्यान परत्यान वाचया, परत्यान परत्यान वाचया. त्या तुमच्या जिविता सरी करा. ह्या पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां आज म्हज्या जिवितांत हांव चलतां गे. आज जर तर आमच्या घरांत पिडा आसा, आमच्या घरांत कश्ट आसात, आमचे ते अनुमानां आसात, आमी सकळ चिंतचें नाका. आमी सगळें बरें करून देव कश्ट दिता, बऱ्या मनशांक कश्ट येतात, पूण जायते बोटी आमी करचें वायट, आमी दिसनातल्या रितीन देवाच्या वाटे विरोध वेचें, बहुशा आमचेर शिराप वेजसो करता. भाव भयणीनो, देव आमकां मोगाचो अवकाश दिता. देव आमकां शिराप घालूंक खुशी व्हरना. ताका जाय आमी ताच्या वाटेन चलचें, ताका जाय आमचेर आशिर्वाद पडचें, ताका आशिर्वाद दिवंक जाय आमकां, आनी तो आमकां तो दिता. विसरून काडचें मात्र आमकां आसा. देवाचो आशिर्वाद दिवचो आती आसा, देवाचो शिराप घालचो आती आसा, पूण खंयच्यांतलें खाण घेता हांव तें म्हजेर आनी तुजेर ताणें सोडलां. तर आमी सकड जिविताचेर दिया दिश्ट घालया. हंकरा पडचें नाका, गर्वा पडचें नाका, वायट चिंतचें नाका. मुनां नितळ करया, काळजां नितळ करया, देवाच्या वाटेन चलया, बऱ्यो करण्यो आदारया आनी आमचें जिवीत उपकारा पडचे रितीन जियेवया. बरें करून तें समजून काण घेवया. देवाची शिकून मुतीक व्हरया, नियाळ करया, व्हरून पळोवया. दोळे दमचे नाका, दोळे उक्ते दवरया आनी हांव कितें करता तें समजून काण घेवया. सूख करता जाल्यार सूख वळखून काण घेवया. पाता केलां जाल्यार बोगसाणें मागया. आमी बासूचें नाका, आमी समा म्हूण दाखोवचें नाका. खंयचें सूख तें सूख वळखून काण घेवया, खंयचें बरें तें बरें करया आनी ह्या वाटेन देवाचे वाटेर आमी चलया. एक घडीभर आमी देवा थंय आमचे सर्व पातकां आमी वळखून घेवया. देवा कडेन आमी सगळे बोगसाणें मागया. उतर तुजें आयकूंक आशेता, सोमया तुका घेवंक हांव लालता. वेगीं सरशीं येवन तुज्या जेवणाक भाग घेता, सोमया तुजे थंय हांव एकवटा उतर तुजें आयकूंक आशेता सोम्या तुका घेवंक गावला वेदी सरशी येवन तुज्या जेवणाक भागयता सोम्या तुजे थंय हांव एकवटा तुमची जाप सोम्या आमकां बक्षी सोम्या आमकां बक्षी. ह्या घडये आमी सगळे पातकचे बक्षाने मागता. बाबा भयणीनो काळजान तावन आमी बक्षाने मागया. आमचेर इतले शिराप काडून काडून उडयता देव. तूं पाताक वळखताय, पाताक रडताय, जिणी बदलो मोन करताय, तुज्या तोंडान तावन उतारची उचारची उतरां सोम्या आमकां बक्षी म्हणटा आसतना काळजान तावन तो बक्षाने मागतना तुजे रस्ते शिराप देव कान उडयता. हर एक शिराप नितळ जातात आनी देवाच्या बक्षाने तुका मेळटना परत खंयच्या संगतीन तुजेर येदोळ शिराप पडून आसलो की आशिर्वादां पडटलीं, देवाचें बेसांव तुजेर भरतलीं. देखून आमी सगळे काळजान तावन ती उतरां म्हणया सोम्या आमकां बक्षी. सोम्या आमकां बक्षी. तुजे विरोध आमी केल्ल्या पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. तुजे थंय दाखयल्ल्या अविश्वासपणा खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या मोतीन पेल्या विरोध वायट चिंतना चिंतिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांक आमी वायट मागिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरां विरोध आमच्या जिबेन वायट उलयल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचो मान आनी मर्याद आमी काडिल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांक गाळी सोबे शिराप घाल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अश्लील आनी वायट उलयणें उलयल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमी फट संगती उलयल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अश्लील आनी वायट साल आमी आदारिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेर दादल्या आनी स्त्रियांचेर वायट दिश्ट आमी घाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. विविध रितीच्या प्रभावा प्रद्वारपणाच्या पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेख मीत नासतना खाणा पिवाना आमी ताजी आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमाल पिवण्या बली जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावरती दुडवाची आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावरते भांगर आनी वस्तूची आशा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. लेखावरते संवसारी ओडण्याक आमी बली जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या उतरांनी हेरांची खुनी केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी हेरांक मानसीक हिंसा दिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. अनैतीक तरान आमचो आमचो दुडू आनी हेरांचो दुडू आनी वस्तू जागो लुटवल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. खोटेपणाचे गुलाम आमी जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. प्रमाणीकपणान चलच्या बदलाक आमी कापाटी जाल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. उतरांनी आनी करण्यांनी हेरांक आमी घात केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. स्वार्थान आमी बरवल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरां वयर मोसान केल्ल्या पातकां खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचेर हागे आनी जिद्द दवरल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. गर्व अहंकारान आमी बरयल्ल्या खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचें पडोवन वचनासतना आमचेंच आमी चिंतिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या गरजां पावनातले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांच्या बरेपणाक आमी आड पांय दिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरांचो गोळ केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी. हेरां मोस केल्ले खातीर, सोम्या आमकां आमकां हेरांचें जिवीत पिड्ड्यार केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। आमच्या स्वार्थाक आमी हेरांक उपयोग केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांक अपमान आनी इन्सल्ट केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। हेरांची निंदा केल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। वायट आनी खोटेपणाच्या सालीन आमी भरले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। काळजांत आनी मनांत कुसडाय भरिल्ले खातीर, सोम्या आमकां बक्षी। सोम्या कडेन आमी काळजांत पातकेचें मोगसाणें मागलें. ह्या घडये सोमी आमकां कंडिसांवनी आशिर्वादांनी भरता, कित्याक आमी देवा मुखार कालते जाल्या. हांव कोण विदेश जाता, देवाच्या उतरा विदेश जाता, तो देवाक काल जाता, तशें देवाच्या आशिर्वादां पडटात. ही आशिर्वादां आमी मागया. सर्वेस्परा आमकां आशिर्वाद घाल म्हूण आमी मागया. आमी सकड ह्या घडये आमकां देवाक समर्पया. ह्या घडये बरो माग्या बावयन ह्या घडये आमी सक्कट पवित्र करता बसत माग्या. पयल्या सुवातेर आमी आमच्या धार्मीक वडिलां बसत माग्या. देवाचें उतर परगडचें देणें तांकां दिलां. देवाच्या उतरा प्रमाणे शिकोवन दिवंक तांकां नमयारल्यात. तांकां पयल्या तरान तांणी तें देवाचें उतर जियोवन दाखोवंक आसा. त्या देखून मागया आमच्या बिस्पां खातीर, आमच्या सर्व याजक आनी धार्मिकां खातीर. देवान तांकां प्रत्येक रितीन विसलां. देवाचें उतर परगट करता आसतना तें उतर तांणी जियोवंक, तांणी देख दिवंक, त्या उतर आमकां बऱ्या तरान जियोवंक शिकोवंक, बऱ्या सालीन तांणी जियोवंक तो देव तांकां कृपा दिवं दी. आनी तांचे मारिपात कित्याक देवाचें उतर सांगता, कोण देवाच्या वाटेन चलता, देवाचें उतर आयकता, तें पाळटा, तसलो मनीस आशिर्वाद जाता. आमचे याजक, आमचे बिस्प, आमची धार्मिकां आमकां आशिर्वाद जावन आसात. आशिर्वाद जावंक जाय. केदळा ते देवाच्या वाटेन चलता चलनात, वायट वाटेन वेतात, ते शिराप जातात. देखून आमी तांचे बसत मागया. हर एक आमची धार्मीक वडिलां देवाचे वाटेन आमी ती चलची जावं दी, आमकां आशिर्वादाची जावं दी म्हणून देवा कडेन आमी मागया. सोम्या कडेन आमी तांकां समर्पण दिवया. जेजूच्या नांवान बापा ही मागणी करता तुका. मागया आमी प्रत्येक रितीन आवय बापायां खातीर. एका कुटुंबांत आवय बापाय देवाचें उतर तें शिकोवंक नमयारिल्लीं मनशां तीं देवान तांकां नमयारल्यां. भुरग्यांक देवाच्या उतराची वळख दिवंक, त्या उतरा प्रमाणे तांकां जिवंक शिकोवंक, तांणी बरी देख दिवंक, भुरग्यांक देवाचें उतर देवाची वळख दिवंक तांकां नमयारल्यांत आसता. आमचे आवय बापाय सगळीं घरान आशिर्वाद जावं दीत. कोण देवाच्या वाटे परून चलनात, भुरग्यांक आशिर्वाद दिवच्या बदला शिराप जातात, भुरग्यांक वायट देख दितात, वायट वाटेन चलतात, खोटेपण आदारतात, कुटाम फाड करतात, आमाल पिवन बले जातात, अशें कुटुंबाची दसवाड करतात. असल्या आवय बापायांक देवाचें उतर ताजी समजणी लाभोवन दी, सम्याची कृपा लाभोवन दी, ताजें जिवन परिवर्तन जावं दी आनी तांच्या बऱ्या जिणेद्वारे तांच्या कुटुंबान आशिर्वाद जावं दीत म्हूण आमी सोम्या लागीं मागया, तांकां आमी समर्पया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. मागया आमी आमच्या भुरग्यां पासत, युवा जाणां आनी भुरग्यां पासत, भुरगीं कुटुंबाचो भरवसो, आमची युवा जाणां कुटुंबाचो भरवसो, त्या सक्कड भुरग्यांनी आज देवाच्या वाटेन चलाशें. आमच्या भुरग्यांनी आज संवसाराच्या वशाक वळख जाल्यात. आयच्या भुरग्यांक देवाचें उतर आयकोंक नाका, पवित्र पुस्तक वाचूंक तांकां नाका, खंयचीय धार्मीक शिकोवण नाका. आज आवय बापूय थोडे फावटी भुरग्यांक दोतोन शिकोवंक नाका म्हणटात. असल्या देवाच्या उतरांतून ती पयस आसात. संवसारी वस्तू, संवसारी पयशे, संवसारी शिकाप, डिग्र्यो सकड हें मात्र, पूण देवाचें उतर थंय ना जाल्यार तें शिकापूय शिराप जाता म्हणलें आमी थोडे फावटी नेणा. आमच्या भुरग्यांनी तातूंतलें भायर येवंक, मोबायलाच्या एडिक्शनान तें भायर येवंक, आमच्या भुरग्यांनी त्या मोबायला दिवच्या थोडो वेळ देवाक दिवंक, मागण्याक दिवंक, आनी अशें देवाच्या वाटेन चलोन आमच्या भुरग्यांनी आमच्या कुटुंबाचो शिराप जायनाशें, आमच्या युवा जणांनी आमच्या कुटुंबांनी शिराप जायनाशें देवाचे आशिर्वाद तांणी जावंक, बाबूय बापूयक ते आशिर्वाद जावंक देव तांकां फावो करून दी म्हूण सोम्या कडेन आमी मागया, तांकां आमी समर्पया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. आमच्या भारताच्या राजकीय मुखेल्यांक आमी समर्पया. प्रत्येक तरान आमच्या सरकाराक, आमच्या मंत्रींक, आमचे प्रायम मिनिस्टर, आमचे मंत्री, आमचे सक्कड या MLA आनी आमचे सक्कड सरकारी अधिकारी, सरकार तांच्या हातांत आसा, आडळतें तांच्या हातांत आसा. देवाच्या वाटेन तांणी चलशें. एक पॉलिटिशन जर वायट आनी खोटो जाता, सगळी वेवस्था खोटी जाता. एक अधिकारी खोटो जाता, सगळी वेवस्था खोटी जाता. भ्रश्टाचारान भरला आज आमचो देश, भ्रश्टाचारान भरला. वायट आनी खोटेपण चलता, प्रभाव चलता. आज आपल्या ते साद आपल्या स्वार्थ खातीर सरकार पर्यंत कितेंय करूंक तयार जाता. तांकां जाय जाल्ले बरें करतात, लोकांचें बरेंपण विसरतात. शिराप आमचेर पडोवन आसा, देखून ही अवघडां घडटात. आमी ह्या शिरापांतले निवार म्हण मागया. आज तांच्या मतीक उजवाड दिवंक दी, देवाच्या वाटेन ते सोलोवन दीत आनी लोकांक आमचे सरकार आनी अधिकारी, आमचे मंत्री आनी आडलते ते शिराप जायनाशें देवाचे आशिर्वाद जावन ताका बदलूंक देवाची कृपा आनी आदार आमी मागया. जेजूच्या नावान बापा ही मागणी करता तुका. डाक्टरां पासत, नर्सां पासत विशेश रितीन मागया. आज देवान आमच्या डाक्टरांक, नर्सांक, हेल्थ केअर म्हणटा भलायके वावराड्यांक तांकां देवान विशेश रितीन पिडेस्तांक गूण करूंक, भलायकी दिवंक तांकां बरें करून नेमल्यात. पूण आज कितलेशे कडेन ती संवसाराच्या संगती मरेदलात. देवाचे वाटेर चलनासतना पयशां खातीर खंयच्या रितीन पिडेस्तांचें बरेंपण पळयनासतना तांच्याच रितीन चलतात. पिडेस्तांक आनीक चड पिडा तांचेर येवंक, पयशे लुटोवंक असल्या रितीन बरें ट्रिटमेंट दिनासतना तांचेच पळयतात. असल्या खातीर मागया देव तांच्या मोदीन आशिर्वाद घालून दी. ते आमचे भारतीय डाक्टर, नर्सां, भलायके वावराडी शिराप जावचें नाका, आशिर्वाद जावन दीत. पिडेस्तांक भलायकी तुमचे आशिर्वाद जावन दीत. हर एकल्या बरें करचे आशिर्वाद जावन दीत म्हणून आमी मागया आनी सुम्याच्या तांकां समर्पया. जेजूच्या नावान बापा ये मागणी करता तुका. ही घडीभर आतां आमची तेसांवां आमी सुम्या कडेन दवरया. दैती जाणां आमी कश्टांत आसाव, दैती जाणां आमी भोवशा ह्या कश्टां मरिपात आमकां शिरापाक पळत जाल्यार तशें भोगता. देवाक आमी समर्पया. हकदी एका शिरापांतले सोम्या आमकां निवार, पिडेश्रेंतले निवार, कश्टांतले निवार. तुज्या उतराच्या सक्तीन बरी जिवंक आमकां बळ दी, आमकां बरो वसो दी, आमकां धैर्य दी म्हणून मागया. हेलेन म्हणली भयण सिरसीतावन आपली पिडा गूण जावंक बरो रिपोर्ट मेळोवंक मागता. तुज्या रिपोर्टांत तिजी कॅन्सर पिडा चडच जाल्ले बरें दिसून येता. मस्त टेन्शनार आसा. घरांत पतीक आनी भुरग्यांक तिचे वरवीं कश्ट जातात, त्या देखून हांतलें सुटका मेळोवंक मागता. एका भयणीचें भुरगें इन्क्युबेटरान तें भायर काडून आवयच्या हातान दिलां तरी ताजे थंय आनीकी मस्त प्रॉब्लेम आसात. हे सगळे प्रॉब्लेम गूण बऱ्या तरान परिहार जावन हें भुरगें बरें जावच्या खातीर मागतात. एका अक्रिस्तांव कुटुंबान मुंबय तांकां एकलेक पडोवन मार जाला आनी ती बरी जावंक ती तशेंच एका पुताचें स्वंत घर जावंक आनी घरांतलें समस्ये आसात ते परिहार जावंक ते मागतात आनी तांचे बसत आमी मागया. Pray for this family from Mumbai. We are praying for you that God may heal you. Let all the problems in your life be settled and God blesses you abundantly. Mumbai family, we are praying for you. एक भुरगें इस्कोलान शिकोवंक बसोंक आयकना, टिचरीक पळयल्लेंच भियेता, अस्वस्थ जाता आनी बियां बियांतलें सुटोवंक तें बरें जावंक तेजे आवय बापूय मागतात. एका भावाचो मेडिकल रिपोर्ट बेंगलोर येवंक आसा, तो नेगेटीव येवंक मागतात, पॉजिटीव येनाशें ती मागून आसात. सोम्या तांची काकूत कर. एका भावान आपलें अमाल पिवणें आनी वायट संवयो सोडोवंक आनी कुटुंबाची जतन घेवंक ताका देवान बरी मत दिवचे बसत सोम्या कडेन मागून आसात. एका मंगळूर फर्डिनांद म्हणल्यार एका तरणाट्याक ताका मानसीक तरा बरी भलायकी मेळोंक आनी मस्त ज्या प्रॉब्लेम आसा ताका बरें करूंक तेज्या आवयकी बऱ्या तरान बरें सकल पिडा आनी समस्या तें बरें करूंक ती मागतात. सोम्याची कृपा मागतात. God bless them. ही सामुएल म्हणल्यार तरणाट्यान एका भुरग्यान बरें करून शिकोवन तेजी आवय बापूय मागता परिक्षेन बरें मार्क्स काडूंक आशेतात, देवाचे आशिर्वाद पडून दी म्हूण मागतात. परगांव तशें एका भावाचो काम भावाचें काम रिस्केर आसा, तें काम उरोवन ताजो सांबाळ मेळूंक ना, बऱ्या हातान वेळार सांबाळ मेळोवंक मागतात. बदपेदांव सरेश आनी जास्पेन आपल्या काजार जिवितांत एक भुरग्याचे देण्या पासत निरंतर मागून आसात. बेळगांव तावन फावस 3 दिसोदा 20 आनी 3 दिसां उपरांत आस्पत्रेंत डिस्चार्ज जालो. आज मस्त वीक जाला आनी की पुरतो बरो जावंक कुटुंबाची मागतात. स्वामी तांचेर आशिर्वाद घालून दी. बोंदेल आयरीन म्हणली भयण तिजी भलायकी ती बरी ना, हीट जावन तोंडान पोट पडल्यात, वंटाचेर जिबेचेर सगळें पोट पडून जेवंक आनी कश्ट जाता. बरी सोम्या बरी कर म्हूण मागता. एक भयण वैयक्तीक समस्यांत आसा, तिजेर दुसरी राग काडून प्रयत्न करनासात, त्या सर प्रयत्न राखून व्हरोन ही भयण मागता. एक जोडें ह्या सप्त्यांत जल्मल्ल्या एका भुरग्या पासून मागून विनंती करता. ह्या भुरग्याक हार्टांत एक होल आसा, तशेंच ते उणेपण आसा, उण आसात. त्या भुरग्याक बरें सम्यान आशिर्वाद करून बरें करून मागतात. एका कुटुंबाक तांणी जोडिल्ले पयशे इनवेस्टमेंटाक तांणी दिल्ले, पूण फाटीं दिता म्हळ्यार आनी की दिवंक नात. तांकां नवें फ्लॅट काडून घेवंक आसा, पूण हे पयशे फाटीं मेळना, ताणें असाध्य जालां, ते पयशे फाटीं मेळोवंक मागतात. गोंयच्या एका कुटुंबांत पती आनी पतीने मदें तांची एक पती पतीची भयण मोदें पडोवन हो संबंद तुटोवंक प्रयत्न करता. हो संबंद तुटयनाशें तिच्या मोती उजवाड दिवंक पती पतीने बऱ्या तरान जिवंक सोडून मागतात. लेरीन कर्डोसा म्हणली भयण तिचे शिरो रॉंग मेडिकेशना वरवीं अस्कस जाल्यात आनी ती बऱ्या तरान ती बरी जावंक कुटुंबाची मागतात. मुंबयतान डॉमिनीक म्हणलो भाव, तुजी बीपी आनी शुगर क्रियातीन उणें जावंक, तकले पडापड आसा ती गूण जावंक, रातीक सुमार न्हीद पडना तेजी न्हीद पडोवंक, पोटांत आनी पांयांत उलोवप येता, दूख आसा ती गूण जावंक मागता. आयडा म्हणजे भयण तिची पाट दूख आनी शिरांची पिडा गूण जावंक मागता. एक भावो आपणाक बरी सोयरीक म्हणून मागता. लॉरेन्स म्हणल्यार भावाक दूख येयल्या बुकसूंक त्राण दी म्हूण मागता. रेशमा कास्तेलनो कॅन्सर पिडेन कडेन वळवळटा, तिका बरें करून कुटुंबाची मागतात. डॅनियल कास्टेलिनो हाका एलर्जी जावन तो कश्ट जाता, ही एलर्जी तावन गूण जावच्या बसत मागता. एका कादर जोड्या कादर जावन 4 वर्सां जालीं, एक भुरग्याचें देणें मागतात. जोजफ मस्करेन ताका कल्पा गेल्ले कडेन भलायकी नातले वरी ताका पाटी येवंक पडलें. हांगार जंय रॅशस पडून ह्या कश्टन आसा, ह्या ब्लड प्रॉब्लम आसा, सोम्याची काकळतो तो मागता. ह्या घडये ताचे देवीक उरपा वाडून दी म्हूण मागया. सक्कड ह्या घडये हर एक गरजो आमी सोम्या मुखार दवरल्यात, आमची गरजो दवरया, आमची ते सवां दवरया. हांगासरली हर एकली तुमी आराधना भाग घेतली, देव सोम्या मुखार तुमच्यो गरजो दवरा. सोमी तुमकां आयकोन आसा, सोमी तुमचे दिश्ट घालून आसा, सोमी तुमचेर आशिर्वाद घालूंक राखून आसा. तरी एक तुमचे शिराप तो कान उडयतलो, तेज्या आशिर्वाद तुमचेर पडटली, तुमच्या कुटुंबाचेर पडटली. सोम्या ह्या घडये आमी तुका समर्पिता, आमी दिंबेर पडटा, ह्या घडये दिंबी घालया, सक्कड आमी दिंबेर पडटा. सोम्या आमचे कश्ट, आमचे कन्बजराय, आमची धोको, आमची पिडा शिडा, आमचेर पडले ते शिराप सक्कड तुका समर्पिता हांव. सोम्या तुज्या उतराक आमी चुकोन सोम्या विरोध गेला हांव तर आमकां बक्षी. ह्या घडये तुजे कृपा आमचेर वाडाशी कर, तुजे ती दैवी सकत आमचे देवाळून दी. सोम्या हर एकल्याचे शिरा कान वड ह्या घडये, हर एक आमच्या भावा भयणी सुटकात दी, तुका दी सकत आसा, तुवें भासयलां आनी तूं करताय म्हूण आमी जाणा. तुजें उतार फळादीक जावन दी. सोम्या ह्या उतराचेर आमी सोम्या पातयेता. हात उबारा, सुम्याची स्तुती करा, निरंतर स्तुती करा, देवा गुरो मारा. हर एक घडी तुमी स्तुती करता आसतना देवाची आशिर्वादां व्हडोवन येतात. हर एक शिराप आमचे वयले मायक जातात, कित्याक देवाची सकत देवान येता. हर एक देवाच्या उतराचें बोल आमचें न्ही भरता. Hallelujah, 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 जीत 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 ಯೇಸುವೆ, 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 ನಿನ್ನ ಶಕ್ತಿಯವರಿಗೆ ಬರಲಿ. ಓ ದೇವ, ಎಲ್ಲ ರೀತಿಯ ಎಲ್ಲ ನಮ್ಮಲ್ಲಿರುವ ಎಲ್ಲ ಕಷ್ಟಗಳನ್ನು ನಿವಾರಿಸಿ हरियकमची शिराप तुमी कानवडे, हरियकमची शिरापला मुक्त करचे, आमकां नितळ कर. तुज्या आमले रक्तान आमचे भिजले कुटुंबाचेर म्हटल्यार हर एक शिराप तूं कानवडे आद्या कडेन नितळ करचे. तूं जीत जीत take all the curses away. Let your blessing glory, let your holy blood, Jesus, purify and sanctify us, Lord. Let your holy blood bless us. Let your blessing flow on us, Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Sacramenta साष्टांगामा करूया, पुर्विल्ल्या त्या रूपा बदला नव्यो रिती आदार्या, सवन वेच्या अस्कत विश्या भावार्थाचे परदेव्या, जशें बाबा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं, पदवी महिमा सस्ना सस्ना एका स्थाड्यार अर्सिता, तुका दोगांच्या स्पिरिता समासमी नांवान. प्रार्थुया. ये देवा, विचित्र सक्रमेंत काल तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां तुवें सोडला. तुज्या सोडवणेचो वर्सदान आमचे ते आमी बोगीस सरको. तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिश्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेताय आनी राज करताय ससनाच्या ससनार.